हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर मांडवी नदींतले कसिनो आयज कितल्याच लोकांचे मरणाचें कारण जावपाक लागले. मांडवी नदीन कितलींच मडी मेळटा, कितलेच लोकांचे संवसार पाड जावपाक लागले. मांडवी नदी प्रदुशीत जावपाक लागल्या. मांडवी नदींतलें नुस्तें काबार जावपाक लागलां. आयज नुस्तेकार त्रस्त आहा सारके. आयज नुस्तेकार संकटान आसा. ते आपल्या हक्का खातीर झगडटा. आयज आमकां नुस्तें जर थंय मारपाक मेळना जाल्यार आपूण पोट कशें भरतलो काय म्हणून. पूण ही कसिनो लॉबी इतली स्ट्रॉंग आसा आनी सरकाराचो तांकां सपोर्ट आसा. हे राजकारणी जे पक्ष आहा ते निवडून येवच्या पयलीं आंदोलनां करता आनी निवडून येतकूच मागीर हांकांच सपोर्ट करता. आयज ह्यांच्याच सपोर्टाचेर हे कसिनो थंय उबे आसा. आयज हे कसिनो गोंयच्या नद्यांचें घट्टाण करपाक उठलेले आसा. हे कसिनो म्हटल्यार गोंयांक लागलेलो एक श्राप. हे कसिनो म्हणजे राक्षस जे पयशे खाता. हे कसिनो पयशे खाता आनी सामान्य लोक आयज हे कसिनोन वचोन टेन्शनान मागीर मरता. बारीकशी कविता बरयल्या. कवितेचें नांव जावन आसा कसिनो एक राक्षस. कसिनो एक राक्षस. काय बरी नितळ आमची मांडवी नदी आसली. काय बरी नितळ आमची मांडवी नदी आसली. दिसपाक ती कितली सुंदर आसली. एका कांठार पणजे, दुसऱ्या कांठार बेती आसली. दोगांकूय जोडपाक एक फेरीबोट आसली. दोगांकूय जोडपाक एक फेरीबोट आसली. राजकारण्याच्या तोंडार पाड पडले. पयशाच्या आशेक हे कसिनो हाडून मांडवीन सोडले. लोकांचे संवसार पाड करून सोडले. लोकांचे संवसार पाड करून सोडले. आपूण मात खोऱ्यांनी ओडून पयशे जोडले. आपूण मात खोऱ्यांनी ओडून पयशे जोडले. आयज कितलोच लोक कसिनोन खेळपाक वयताना हांसोन वयता, येताना रडोन येता. थोडे जाण तर पयशा खातीर झगडटा, झगडोन वयर वयता. कितलीच मडी आमी मांडवीन पळयता. कितलीच मडी आमी मांडवीन पळयता. आयज हे कसिनो मांडवी प्रदुशीत करता. ह्या प्रदुशणा खातीर कितलीच नुस्तेकां मरता. आमचो नुस्तेकार हांकां गाळी मारता. कित्याक तर ते तेंचें पोट मारता. कित्याक तर ते कसिनो तेंचें पोट मारता. आमचो राजकारणी ह्या कसिनोंच्या कमिशनां खातीर मारता. आमचो राजकारणी ह्या कसिनोंच्या कमिशनां खातीर मारता. आयज मोठे मोठे कसिनो हाडपाक सरकार दादागिरी करता. आयज मोठे मोठे कसिनो हाडपाक सरकार दादागिरी करता. तांकां जागा दिवपाक ड्रेजींग करता. ह्या ड्रेजिंगान तिसरे शिणाणे कालवा सारके जीव मरता. ह्या ड्रेजिंगान तिसरे शिणाणे कालवा सारके जीव मरता. आमचो सरकार हांकां 6 म्हयन्याचें एक्सटेन्शन 2.5 वर्सां करता. आमचो सरकार हेंचें 6 म्हयन्याचें एक्सटेन्शन 2.5 वर्सां करता. कोणाक खबर हें सगळें करपाक कोण कोण बेगा व्हरता. कोणाक खबर हें सगळें करपाक कोण कोण बेगा व्हरता. हो कसिनो रातची पणजे ट्राफीक जाम करता. हो कसिनो रातची पणजे ट्राफीक जाम करता. टायट जावन लोक रस्त्यार झगडी करता. केन्ना केन्ना हो ट्युरिस्ट आमच्याच लोकांक मारता. आमचो सरकार हेच लोकांक सपोर्ट करता. असलो ट्युरिजम जावो न्हू तांकां. हे असले बुरशे ट्युरिजमा खातीर गोंयचें नांव काबार करता. हो कसिनो सुद्दां आयज गोंयान क्रायम वाडोवपाचें काम करता. ड्रग्स कसिनो प्रॉस्टिट्यूशन गोंयचें नांव काबार करता. ट्युरिस्ट आयज गोंयान येवच्या पयलीं 10 फावटी विचार करता. बरो फॉरेन ट्युरिस्ट आयज गोंयान येवच्या पयलीं 10 फावटी विचार करता. यूट्यूबर आयज गोंयचें नांव काबार करता. आख्ख्या इंडियेचो यूट्यूबर आयज गोंयचें नांव काबार करता. आयज मायग्रंट येवन बिचार नाका जाल्लो धंदो करता. आमचो मंत्री, आमचो आमदार तांकां सपोर्ट करता. सत्तेर येवच्या पयलीं कसिनोचो निशेध जालो. सत्तेर येतकूच कसिनोवालो जावंय जालो. सत्तेर येतकूच होच कसिनो जावो जालो. कसिनोचेर राजकारण करून ह्या राजकारण्यांनी गोंयकाराक पिसो केलो. आपूण मात बरो पयसो केलो. गोंयचें नांव वाचयतलो जाल्यार हांकां गोंयच्यान काडचो पडटलो. गोंयचें नांव वाचयतलो जाल्यार कसिनो गोंयच्यान काडचो पडटलो. धांवडून घालचो पडटलो. गोंयच्यान भायर ताका धांवडून घालचो पडटलो. नाजाल्यार हो कसिनो अशेंच लोकांचे संवसार पाड घालतलो. जुगारान आमचें नांव पाड करून सोडटलो. गोंय एक बेस्ट ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन आख्ख्या जगान. पूण आयज
ड्रग्स, कसिनो आनी प्रॉस्टिट्युशना खातीर आमचें नांव काबार जायत आसा. सरकार हेचेर विचार करिना. म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज आमी सरकाराक सांगपाची गरज आसा, हे असले नाका जाल्लेले टुरिजम काबार करता तसले गोश्टी आमकां गोंयांत नाका. आमचें गोंय सुंदर स्वर्गा सारकें गोंय म्हणटा आमी. तें स्वर्गूच आसूं न्ही, नरक करया नाका. देव बरें करूं.